भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। सोम्याच्या बडव्यान मरियेक बरी कोबार हाडली आणि पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली। नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसु। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन। आपले सोम्याचे साकण तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हजे थंय जावं। नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसु। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन। आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमचे मदें जियेलो। नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसु। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन। भाग्यवंते देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आम्ही फावो जावचे खातीर प्रार्थया। ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताच्या कष्टा आणि कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशें जाता आनी सदा सर्वता आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशें जाता आनी सदा सर्वता आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशें जाता आनी सदा सर्वता आमेन। देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुझे ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी सलय आमेन। सरल्या बावर्त्यां पासत मागणे ससनाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकून दी समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन। सतमंतान देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आनी प्रितोमीच्या रसनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभवलो अंकवार मरियेतावन जल्मलो पोंस पिलाता काल ताणें कस सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निके पिलो तो मेल्ल्या मदें देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो सर्गार चडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्या बसला थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो। सतमंता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें बोगसाणें कुडीचें जिवंतपण ससनाचें जिवीत आमेन। आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार। नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर
तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जशी आदे तसे साता आणि सदा सर्वता आमेन. संतोषाचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर मरियेक बडवो कोबार दिता. आदाव येवेच्या पथकाचो परिणाम जावन मनशाकुळ आत्मीक काळोखान सांपडलें. नेमलेलो काळ भरती जातच देवान आपल्या एकल्याच पुताक अवंकवार मरियेतय मनशा सैंब घेवन मनशाकुळाचे सोडवणे पासत धाडलो. बडव्यान हाडलेली बरी कोबार मोरी संतोषान स्वागत करता. आपूण देवाची कालती साकरन देवाचे कुशे प्रमाणे आपणा ते जाव म्हूण ती म्हणटा. सोडवणेच्या चारित्रेंत देवान मोरयेक भागीदार केली आणि तिने पळय हांव सरेस्पराची साकरन तुज्या उतरा प्रमाणे मुजे तें जावं म्हणून देवाचे कुशेक कल्तिमान घालो. अशें तिचे वरवीं देवाचो पूत आमचे मदें आयलो आणि जियेलो. आज देव आमचे मुखांत्र ताचे योजन संपूर्ण करूंक कुशी व्हरता. आमकां हर एकल्याक ताच्या सोडवणेच्या योजनांत वांटो आसा. देखून आमी मोरयेचे आदर्श घेवन देवाचे कुशेक स्पंदन करया. अशें आमचे थंय आनी आमचे मुखांत्र ताची सोडवण पृथ्वीच्या पंतान पोवन पावाशें मिनात घेवया. पवित्र आत्म्यान दिवच्या संतोषान भरले अवंकवार मरिये सर्वंती देवाचे कुशेक काळजावंक आमकां शिकय. तुज्या पुतान जेजून आमकां दिल्ल्या सोडवणेच्या संतोषान जियोवन ताच्यो आज्ञा पळोवन सर्गींच्या सुखाक पावची कृपा तुज्या बळादीक मजतेन आमकां तो लाभय. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर सुकलेल्या आंबोक शेताव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यान पडोंक दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांका तेर विनाते कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांका तेर विनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांका तेर विनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांका तेर विनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांका तेर विनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांका तेर विनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांका तेर विनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांका तेर विनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी
सदेवी फळ तुझे कुशीचे जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जशी आधी तसे सता आणि सदा सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी एम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगस आसुल्यांक सरकार वोन पाय. दुसरो मिस्तेर मोरी एलिझाबेथीची भेट करता. हें घडोवन थोड्याच दिसांनी मरी उठोवन जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या एका शहराक दावादावी गेली. थंय जाकरीच्या घरा भितर सन एलिझाबेथीक तिणें नमान केलो. एलिझाबेथीन मोरयेचो नमान आयकतच तिच्या कुशींत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान बरोवन व्हडा ताळयान म्हणाली, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचें फळ. म्हज्या सोम्याच्या मातेन म्हज्या बेटेक येवचें हें भाग खंयतोन म्हाका फावो जालें. तुज्या नमनाचो शब्द म्हज्या कानाक पडतच म्हज्या कुशींतल्या बाळकान उल्हासान उडी मारली. सर्वेस्परान आपणाक कळीत केल्ल्यो संगती घडोवन येतल्यो म्हूण सतमानलेली तूं कितली भागी. तवळ मरी म्हणा लागली, म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घाता. म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोकातय संतोषान उडटा. कित्याक आपल्या किरकोळ चरण दासीचेर ताणें दया दिश्ट घाल्ली. देखून ह्या फुडां सर्व संतती म्हाका सदैव म्हणून पासरतल्यो. कित्याक शक्तिवंतान म्हजे पासत विचित्र कामां केल्यान. भाग्यवंताचें नांव. मरी चड उणें 3 म्हयने एलिझाबेथी संगी रावली. उपरांत आपल्या घरा ती पाटी गेली. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज समका येवन तुझी कुशी सरगार जाता तशेंच संवसारान साव. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं
तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोच्या जेजू आमची पातकां आमकां बोगशी कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमेसत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरगार वोन पाय. तिसरो मिस्तेर बेतलेमान जेजू सल्मता. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक आमकां दिलो. देव पुतान मनीस जावचे घडीत चारित्रीक तशेंच विशिश्ट. देवाचो पूत आमच्या कुटुंबांत जल्मलो तर आमकां कितलो संतोश भोगतो. आमी ताच्या जननाचे फेस्त करची रीत ह्या सताक साक्ष म्हणयत. पूण 2000 वर्सां आदीं देवाचो पूत मनीस जावन बेतलेमान जल्मल्ल्या वेळार ताच्याच लोकांनी ताका स्विकार केलो ना. तरी देवपुतान तांकां इन्कार केले ना. आपणाक स्विकार केल्ल्या सोमेस्तांक ताणें देवाची भुरगीं जावचे हक्क दिले. देखून ताच्या जल्मातें गवळी संतोसले. सर्गींचे दूत देवाक महिमा गावंक लागले आनी ओंकार मोरी आनी झुजे देवाक अर्गां दिवंक सकलीं. जेजू नव्यान मनीस जावन आमचे मदें येवचो ना, पूण जिवंत जेजू आमचे मदें आसा. तो आमकां मेळोवंक तवळ तवळ तरावळ रुपांनी येता. देखून आमची काळजां ताका उगडया, ताची वळख धरया आनी ताका आमच्या कुटुंबांत सहज जाल्लें मोगाचें समाधानाचें आनी बावडताचें वातावरण रुपीत करया. अशें देव आमचे मदें आसा म्हणलें आमच्या उतरां करण्यांनी सर्वांक परगटया. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यान पडोंक दिव नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे संगता स्त्रियां
स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशी आदी तसे सता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोच्या जेजू आमची पातका आमकां बोक्षी एम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगस आसुल्यांक सरकार वोन पाय. चवथो मिस्तेर मोरी बाळोक जेजूक तेंपलांत भेटयता. मोइजेच्या नियमशास्त्र प्रकार तिच्या अशुद्धपणाचे दीस काबार जावन तिणें नितळ जावचो दीस आयलो देखून तांणी बाळकाक जेरुजलेमाक हाडलो. त्यावेळी सिम्याव नांवाचो एक मनीस जेरुजलेमांत येतलो. नितिवंत आनी देवबिरांतीचो मनीस तो. इस्रायेलाच्या उदरगतेची तो वाट पळयोवन आसलो आनी ताचे थंय पवित्र आत्मो आसलो. सर्वेस्पराच्या क्रिस्ताक पळयल्ले करीत तो मोरचो ना म्हणून पवित्र आत्म्यान ताका कळीत केल्लें आनी त्याच पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा खाल तो देवाळाक आयलोलो. नियमशास्त्राची रीत पाळूंक जेजू बाळकाक ताची माय बाप भितर हाडून आयिल्ल्या वेळार सिम्यावन त्या बाळकाक हातीन घेतलो आनी देवाची स्तुती गावन तो म्हणालो, सर्वेस्परा आतां जाल्यार तुज्या साकराक समाधानान वचूंक दी, कित्याक तुजी बासवणी तुवें पाळ्ळी. म्हज्या दोळ्यांनी तुजी सोडवण हांवें देखली. सर उपरजा मुखार तुवें तयार केल्ली. दिवो अनबावर्त्यांक उजवाड दिवपी आनी महिमा तुजे परजे इस्रायेलाची. भुरगें देवाचें देणें हें सत समजल्ल्या मोरयेनांनी जुजेन देवाक अर्गां दिली आनी तांच्या बाळकाक देवाक समर्पिलो. हर एक बरें आनी उत्तम देणें सर्वेस्पर देवा तावन येता देखून आमी सदांच उपकारी काळजान आनी दिनवाशी मनान देवाक दिनवासूंक जाय. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज समका येवन तुझी कुशी सरगार जाता तशेंच संवसारान साव. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती
भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगत स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगत स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगत स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगत स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगत स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगत स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगत स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगत स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोच्या जेजू आमची पातकां आमकां बोगशी एम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरगार वोन पाय. पांचवो मिस्तेर सुकुलो भुरगो जेजू तेंपलान मेळटा. मोरयेन आनी जुजेन जेजूक सांगाताक घेवन आसतना देवळांतावन फाटीं येवचें आनी उपरांत आकांतून दोगांयनी देवळाक फाटीं धांवचें आनी जेजू तांकां थंयसर मेळटास संतोसचें. हो एक मिस्तेर देवान येवजिल्लो तसलो. मोरये लागीं जेजू म्हणटा, कशें तें तुमी म्हाका सोदूंक पडल्यात? हांवें म्हज्या बापाच्या घरा आसूंक जाय म्हणलें तुमी नेना जाल्यात गी. ह्या उतरांनी जेजू आपूण सर्गींच्या देवा बापाचो पूत देव सैबांत ताका समासम म्हणलें सत मोरयेक आनी जुजेक उगडापें करता. नजरेताचें कुटाम भागी आनी आदर्श कुटाम. जुदेव कुटुंबाच्यो रिती रिवाज्यो तांणी पाळल्यो. देव मंदिर आमची आत्मीक आवय. थंयसर आमी एक कुटाम जावन आमच्या बोवार्थाचो गूट संभ्रमतांव आनी आमच्या कुटुंबाच्या संद्यांचेर देवाची आशिर्वादां मागतांव. देखून देव मंदिरांत आमी देवाची विचित्र कृत्यां वाखाणूंक आनी देवाच्या आशिर्वादान आमची जिणी रुपीत करूंक शिकया. दैवीक मायपणाचो संतोष भोगलेले भोवभाग्यवंत ओंकार मोरये, पातकाचे बुलावण्या वरवीं आमी तुजी भुरगीं जेजूतान पयस वचनाशे देंवचाराच्या पासांतली तूं आमकां निवार. जशें जेजू तुका काल जालो तशें आमी तुजी भुरगीं तुजे ससायकाल येताव माये. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस
आनी आमकां ताळण्यान पडोंक दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशी आदी तशें सता आनी सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी हेम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगस आसुल्यांक सरकार वोन पाय. नमान राणये काकुळतीचे माये नमान आमच्या जिवा अमृता आनी बरवशा तुका आमी उलो मारताव. आमी परदेशी येवेची बाळकां या दुखाच्या कोंडांत आसता. अस्कार उस्कार सोड आमी तुका रुदान करताव. तर तूं आमचे शेकाये ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परते आनी या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी ये मोगाळी ये दुलोबी अंकवारी मरिये. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा काकुळतामची
तामचीक देवा पुता संसाराच्या तारोका काकोळ तामचीक देवा पवित्रात्म्या काकोळ तामचीक संतिसेम त्रिंदादी एकास देवा काकोळ आमचीक भाग्यवंती मोरये आमा पासोत विनातीक भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासोत विनातीक भाग्यवंती अंकुवारींचे अंकुवारे आमा पासोत विनातीक क्रिस्ताचे माये आमा पासोत विनातीक पवित्र सभेचे माये आमा पासोत विनातीक देव कृपेचे माये आमा पासोत विनातीक पौनितळी माये आमा पासोत विनातीक गतनातले माये आमा पासोत विनातीक अपूट माये आमा पासोत विनातीक मोगा पात्र माये आमा पासोत विनातीक विचित्र माये आमा पासोत विनातीक सुबोधनी माये आमा पासोत विनातीक रसनाराचे माये आमा पासोत विनातीक सोडवंदाराचे माये आमा पासोत विनातीक बोशनी अंकुवारे आमा पासोत विनातीक मनापात्र अंकुवारे आमा पासोत विनातीक परगटोंक फवजल्ले अंकुवारे आमा पासोत विनातीक पदवेदार अंकुवारे आमा पासोत विनातीक दयाळी अंकुवारे आमा पासोत विनातीक विश्वासी अंकुवारे आमा पासोत विनातीक नीतीच्या आरशा आमा पासोत विनातीक जन्माच्या सिंहासना आमा पासोत विनातीक आमच्या संतोषाच्या कारणा आमा पासोत विनातीक आत्मिक फलंगना आमा पासोत विनातीक मान फवजल्ल्या फलंगना आमा पासोत विनातीक भक्तीच्या अपरिमित फलंगना आमा पासोत विनातीक गुप्त गुलोबा आमा पासोत विनातीक दाविदाच्या बुरसा आमा पासोत विनातीक दाडियाच्या बुरसा आमा पासोत विनातीक सुवर्णाच्या मंदिरा आमा पासोत विनातीक सोल्ल्याच्या आर्का आमा पासोत विनातीक सर्गींच्या दरवट्या आमा पासोत विनातीक पंत्यापराच्या नेकेत्रा आमा पासोत विनातीक पिडेस्तांचे भलायके आमा पासोत विनातीक पातक्यांच्या आश्र्या आमा पासोत विनातीक दुखेस्तांचे भुसावणे आमा पासोत विनातीक क्रिस्तावांच्या आदारा आमा पासोत विनातीक बोडव्यांचे रान्ये आमा पासोत विनातीक पत्रियार्कांचे रान्ये आमा पासोत विनातीक प्रवादींचे रान्ये आमा पासोत विनातीक अपोस्तलांचे रान्ये आमा पासोत विनातीक मार्तिरांचे रान्ये आमा पासोत विनातीक अंकुवारींचे रान्ये आमा पासोत विनातीक सोमेस्त संत भक्तांचे रान्ये आमा पासोत विनातीक सैंबाच्या कथावीन गर्भी संभवले रान्ये आमा पासोत विनातीक सर्गीं घेतले रान्ये आमा पासोत विनातीक बहु पवित्र रोजारीचे रान्ये आमा पासोत विनातीक कुटुंबाचे रान्ये आमा पासोत विनातीक समाधानाचे रान्ये आमा पासोत विनातीक देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले बोगोस आमकां येसुम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले दयेन आयक आमकां येसुम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले काकोळत आमची कर तुझे ससाय काल ये देवाचे भाग्यवंती माये आमी येताव आमच्या गरजान आमच्या मागण्याचो बेपार वो करिनाका पण समेस विघ्नांतली आमकां सदांच निवार आनंद भरीत आनी सदैवी अंकुवारी भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासोत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फौसवचे खातीर प्रार्थुया ये देवा तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं ससनाचे बचावेचे इनाम आमकां जोड दवरला भाग्यवंत अंकुवार मरियेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतो आटा पिल्ल्यांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतो बसयल्ले आमी जोडिशें कर म्हण आमी तुजे लागीं परताव त्यास क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. आता आमी देवाचे उतार आयकुया. सामार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 8 वाक्य 11 ते 13. त्यावेळी
थोडे फारिजेव जेजूस हरशीन आयले आनी ताचे लागीं तर्काक रावले. ताका पारकूंक पळोवच्या इराद्यान ताचे लागची एक दैवीक कुणा मागी लागले. इतले आयकोन आपल्या जिवा भितर सुस्कारून तो म्हणालो, ही संतत कितें म्हूण कुणा मागता? ह्या संततीक कुणा बिलकूल मेळची ना म्हणून हांव तुमकां खंडीत सांगतां. तितल्यार तांकां पाट घालून तो परत्यान माचव्यार सोडलो आनी पेले तडीक उतरलो. देवाचें उतारें. भावार्थ आसतली खुणा मागानांत बगार देवाच्या सक्तेचेर आनी जाणवायेचेर पातयेवन जियेतात. पूण बेविश्वासी आसलेल्यांक कितली खुणा दिल्यारी तांचो भावार्थ घट जायना. बगार रेंवेर बांदलेल्या घरा बरी अशीर, अस्कत आनी पोकळ. केदाळा मनशाक पारकून ताचे थंय संबंद बांदता, तेदाळा ताचो बांद चड तेंपाक बाळवाना. बगार वाऱ्या वादळा वेळार तो आळवाता. खरो संबंद वा बांद जावं देवा थंय वा ताणें रचलेल्या मनशा थंय विश्वासान आनी गूंड भावार्थान आसा तो संतोशाचो आनी समजणेचो जावंक पावता. मनीस केदाळा तो दुबावी जाता, ताका सक्कड हळदुवें दिसता, परजळचें सक्कड भांगार जाता. पूण दुलोबी मनशाक देवाच्या रचनेचेर नदर लायतना ताका देवाचें नीज रूप दिसता आनी देवसैब कितें म्हूण कळीत जाता. मनशान आपूण बळवंत म्हूण चिंतल्यार ताच्या की व्हड पिशेपण वा उणेपण कितेंच ना. कुडीच्या हर एक सांद्यान आपलो वावर केलो तरी मनशाचें गिन्यान आनी सकत पावना. बगार देवाचो हात गरजेचो. तो हात वर्त्या भावार्थान आमी स्विकार करया. विघ्ना आणवरांत मोरयेची ससाय जोडूंक मागणे. ए मोरये, तुका आमच्या घराची धनीन आनी राणी म्हूण स्विकार करता. बोमोगाळी माये, पिडेंतले, वायटा विघ्नांतले, गडगड्या झगलण्यांतले, उज्यांतले, वाऱ्या वादळांतले, झुजा अवघडांतले आनी दुस्मानाच्या हातांतले हें घराणें राख. ह्या घरांत जियेतेल्याचो भद्र आसरो तूं सा. भायर भितर वेताना आमची मेटां तूं सांबाळ. अकस्मीत आनी ना तयार मरणांतले आमकां निवार. पातकांतावन आमकां पयस दवर. आमी सोमेस्तानी पातयेनेन आनी तिरासानेन हांगा आमच्या देवाची साकरी कर. उपरांत तुजे संगता सर्गार सूख भोगोंक पावाशें कर. मोगाळे माये, देव आपल्या उतरान कितें करूंक शकता तें सर्व तूं तुज्या मागण्यान करूंक शकताय. केदें व्हडलें बाग तुजें मोरये, आनी कितली श्रेश्ठ तूं सर्गा आनी संवसारार. त्या देखून हांव व्हडा संतोशान, मोगान आनी पातयेणेन तुज्या पांया तळा धांवोन येता. मोरये, सरपडोन तुका नमान करता, तुज्या पांयाचो उमो घेता आनी तुजे लागीं परातून मागता. दया करून जेजू कडेन विनंती कर, म्हज्या पातकाचे बोगसणे जोड दी आनी म्हज्या कुडी आत्म्याक भलायकी लाभय. जेजूची सेवा करूंक आनी सर मनशा कुळाक तुजे मुखांत्र जेजू सरशी आपण हाडूंक म्हाका तूं वाट दाखय आनी जेजूची सुवार्ता प्रगट करचें उत्तीम हातेर म्हाका कर. मोरये, जेजूचे माये, आमी तुज्या पुता जेजूचो चड आनी चड मोग करूंक आमकां शिकय. मोरये, क्रिस्ता माये, आमी तुज्या पुता जेजू बरी कुडीन आनी मोतीन आनी देवबिरांतेन वाडोवंक आमकां तुजो आदार दी. मोरये, नजरेतेच्या कुटुंबाचे माये, आमच्या कुटुंबांक राख आनी सांबाळ. मोरये, आवयांचे शेकाये, सर्व आवयांक शेगुनांनी नेटय आनी माया मोगाची कुटुंबां बांदूंक प्रेरण दी. मोरये, देवाच्या पुताचे माये, एक दीस जेजू संगी तुजे बराबर पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्गीम बापाक अर्घ स्तुती गावंक आमकां फावो कर. आंकवारी मोरये, देवाचे माये आनी आमचे माये, सगळें आमचें जिवीत सोम्या जेजूक ओपून दिवच्या इराद्यान तुज्या कथावीण काळजाक आमकांच आमी समर्पितांव. तुजे मुखांत्र आमी जेजू क्रिस्तांत पावतल्या आनी ताचे मुखांत्र तशेंच ताचे सांगाता सर्गींच्या बापाच्या गोपांत आसरो घेतल्या. आमी भावार्थाच्या उजवाडान चलतल्या आनी जेजूच जावन आसा बापान पाटयल्लो सोडवणदार म्हूण संवसार वळखून घेवंक आमचे हर एक प्रयत्न करतल्या. ताचे सांगाता पृथ्वीच्या पंतान पोंद ताचो मोग आनी साल्वासांव कळीत करूंक आमी आशेतांव. तुज्या कथावीण काळजाच्या आश्र्या खाल जेजू सांगाता एक परजा जावन आमी जियेतल्या
आनी ताच्या पुनर्जिवंतपणाचे साक्षी जातले। सासणीक आराधन स्तुती आनी होगळा फावो जाल्ल्या पवित्र दादीच्या महिमे खातीर आनी ताचे मुखान देवा बापा सरशी आमी वचून पावतले। आमेन। पाप साहेबाच्या इराद्यापासत आता आमी मागया। आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज समका येवं, तुझी कुशी सरकार जाता तशेंच संवसारान जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता। आमेन। या तेरसा वेळी मागोंक विनवणी केल्ली सर्व तेसावां मरिये माये मुखार आमी जेजूच्या पांया तळी दवरया। जेजू आपल्या बापा लागीं विनवणी करून दी। सर्वेस्पर देव सर्वांनी मागल्ली ती तेसावां तांकां ती फावो करून दी आनी तांच्या कुटुंबांत सुख शांती समाधान दिवं दी म्हूण आमी मागया। आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज समका येवं, तुझी कुशी सरकार जाता तशेंच संवसारान जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता। आमेन। या तेरसाच्या भक्तीपणान सहभागी जावच्या सर्व कुटुंबा खातीर आमी प्रत्येक तरान मागया। जेजू मरी जुजे आमच्या सर्वांच्या कुटुंबांत वस्ती करून दीत, आमच्या कुटुंबांत सुख शांती समाधान निरंतर फावो जावन दी म्हूण मागया। आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज समका येवं, तुझी कुशी सरकार जाता तशेंच संवसारान जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता। आमेन। नमानंक्वार मोरये देव पुताचे माये आज बोडव्यांचे रानये आमचे वोडशे काये आमची माय म्हूण दाखय आमकां मोगान वागय देव बिरांतीन वाडय जेजू सरशीन पावय मागतां तुजी ससाय आमची विघ्नांनी उराय आमच्यो ताळण्यो दावंडाय जैत व्हरूंक दी घटाय पडल्यार बेगी उठय आमच्यो सांकल्यो तुटय कुरपेन परतून नेटय देव मोकाळजान सजय आनंदे बापाक ताच्या एकल्या स्पुता आनी पवित्र आत्म्या ते गातई एकल्याक मोगाळ पुता सोबे आमकां मोरी आशीर्वाद दिव आमकां भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन।
यवा